आमची संस्कृताय एके पिळगे कडल्यान दुसरे पिळगे कडेन व्हरपाचें काम परमळ सारके महोत्सव करतात. भुरग्यांनी अशा महोत्सवांतल्यान शिक्षणीक अभ्यासा सयत दिसपट्ट्या जिणेंतले अणभव घेवन परिपूर्ण जावचे अशें कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी म्हळें. खांडोळा सरकारी उच्च माध्यमीक विद्यालयांत घडोवन हाडिल्ल्या परमळ 2017 उपक्रमाचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या वांगडा गोंयकार चित्रपट अभिनेते तपन आचार्य, उच्च माध्यमीक शाळेचे प्राचार्य नारायण नायक आनी पालक शिक्षक संघाची अध्यक्ष ज्योत्स्ना शिरोडकार हाजीर आशिल्ली. परमळ सारक्या महोत्सवांतल्यान आमच्या संस्कृतायेची देवाणघेवाण जाता. हाका लागून तरणाटी पिळगी संस्कृताये कडेन आकृश्ट जाता. संस्कृतायेचें दायज अशेच तरेन मुखार व्हरपाचो उलो मंत्री गोविंद गावडे हांणी ह्या वेळार मारलो. गव्हर्मेंट हायर सेकेंडरी स्कुलांत जी आमची संस्कृती जी आसा, मांडावयली जी संस्कृती जी आसा, ती संस्कृतीचें दर्शन आनी त्या संस्कृतीचें आदान प्रदान जावचें, एके पिढये कडल्यान दुसरे पिढये कडेन पावयचें, हें आज कॉलेजच्या सगळ्या मॅनेजमेंटान सुद्दां आज घेतिल्लें आसा. कारण आज संस्कृतीची आमची वळख ही सबंद गोंयानूच न्ही तर भारतभर पसरलेली आसा. आनी ह्या भुरग्यांक नवे तरेची उर्बा आनी त्याच बरोबर भुरग्यांक ही संस्कृतीची जाणा जावची, संस्कृती म्हळ्यार कितें आनी ती टिकोवन दवरपा खातीर त्यांनी सातत्यान प्रयत्न करचो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान अशे तरेचे कार्यक्रमाचे आयोजन करप हे आजचे घडये खूप महत्वाचे आसा. आनी हे महत्वाचे पावल हायर सेकेंडरीचे मॅनेजमेंट त्याच बरोबर PTA जे आसा त्यांनी उभारलेले आसा म्हणून त्यांचे हांव अभिनंदन करतां. आनी त्याच बरोबर जे शिक्षण जे एक माध्यम जे आसा ते शिक्षण माध्यम एक स्ट्रोंग जावचे, तातूंत एक बौद्धीक विचारांचे एक साधन त्यांनी प्राप्त करून घेवचे आनी पाठ्यपुस्तकां पुरते न रावता, त्यांनी जनरल नॉलेज घेवन हे आपले ह्या समाजान भितर कशें जगप, कशें ह्या जगपाक कित्या खातीर जगपाक जाय हेजे तेंच्यांनी अनुभव घेवचो. अशा उपक्रमांतल्यान भुरग्यांची पुरायपणान उदरगत जाता. भुरग्यांनी फकत शिक्षणीक न्हय जाल्यार संस्कृतीक मळारूय मुखार वचपाक जाय आनी अशा महोत्सवांतल्यान भुरग्यांक आपणाली कळाशी दाखोवपाची संद मेळटा अशें मत तपन आचार्य हांणी उक्तायलें. आनी उमेद पळोवन अशें दिसता की हांगासर भुरग्यांची ओवरऑल डॅवलपमेंटाचेर लक्ष दिल्लें लायक वील गॅट ओवरऑल डॅवलप. इट्स नॉट ओन्ली अबावट बुक्स, इट्स नॉट ओन्ली अबावट लर्नींग इन द क्लासरूम, बट इट्स ऑल अबावट लर्नींग ओवरऑल थिंग्स एंड ओवरऑल पर्सनेलिटी डॅवलपमेंट. I am a product of youth festival and such youth festivals will create more and more creative people. Prima khatir chalachitra patrakar Sanjay Naik, Phone.